बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. जेजू, तुवें प्राण केलोय तेन्ना जिविताची जर आत्म्यांनी वाळून भरली आणि अख्ख्या संवसाराक काकुळतीच्यो सागर उक्तो जालो. ही टापोक नजो जाल्ल्या काकुळती आनी जिविताची झरी अख्ख्या संवसारात तुज्या वेंगेंत घे आनी तुकाच आमचेर पोर. आमचे खातीर जेजूच्या काळजांतान काकुळतीची झर आनी वाळच्या रक्ता आनी उदका हांव तुजेर भरवसता. आमच्या पासरींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन तुजी खुशी सरार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमच्यो दिसपडच्यो राज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यां बक्षिता तशें आमची पदकां बुगोज आनी आमकां ताळ्ळें पडून दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सोमी देव सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुयुश्ची जेजू. संता मरे देवाशमे आमी पप्प्या काती विनती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. सतमंता देवा सर्पदर बापा सर्गनी पित्मीचार असणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या स्पुता आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्यार गर्भेत संभवलो. अंकवार मरे तान जन्मालो. पोंस पिले ताका ताणें कस सोंसले, ताका खुर्सार जडलो. तो मेलो आनी ताका निखे पिलो. तो मेल्या मध्ये देंवलो. तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो तो जीवन जालो. सर्गार चडलो. सर्पदार देवा बापाच्या उजवाक बसला. थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनशुंबी करूं येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कतोलीक पळय सभेक भक्तांच्यो एकठार पथकांचे बोगसाणे कुडीचे जिवंतपण ससनाचे जिवीत आमेन. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या अदीक मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पथकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पथकांच्या पारीकपणा पासत जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफत आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफत आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफत आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफत आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफत आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफत आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफत आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफत आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफत आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफत आमची आनी सगळ्या संवसाराच्या काकुळत कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या अदीक मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सडवणदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पथकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पथकांच्या पारीकपणा पासत जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफत आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफत आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफत आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफत आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफत आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफत आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफत आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफत आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफत आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफत आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या अदीक मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पथकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पथकांच्या पारीकपणा पासत जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफत आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफत आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफत आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळत कर.
जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पार्श्वमारीफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पार्श्वमारीफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पार्श्वमारीफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पार्श्वमारीफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पार्श्वमारीफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पार्श्वमारीफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पार्श्वमारीफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ससनाच्या बाप्पा, हांव तुका भेटयता तुझ्या अधिक मोगाच्या पुताची, आमच्या सौम्य आणि सडवणदारा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्म आणि देवपण, आमच्या पथकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकांच्या पारीपणापासत. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पार्श्वमारीफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पार्श्वमारीफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पार्श्वमारीफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पार्श्वमारीफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पार्श्वमारीफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पार्श्वमारीफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पार्श्वमारीफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पार्श्वमारीफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पार्श्वमारीफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पार्श्वमारीफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ससनाच्या बाप्पा, हांव तुका भेटयता तुझ्या अधिक मोगाचे पुताची, आमच्या सौम्य आणि सडवणदारा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्म आणि देवपण, आमच्या पथकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकांच्या पारीपणापासून. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पार्श्वमारीफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पार्श्वमारीफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पार्श्वमारीफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पार्श्वमारीफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पार्श्वमारीफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पार्श्वमारीफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पार्श्वमारीफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पार्श्वमारीफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पार्श्वमारीफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पार्श्वमारीफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ए भाग्यवंता देवा, ए भाग्यवंता बळवंता, ए भाग्यवंता अमरा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ए भाग्यवंता देवा, ए भाग्यवंता बळवंता, ए भाग्यवंता अमरा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ए भाग्यवंता देवा, ए भाग्यवंता बळवंता, ए भाग्यवंता अमरा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ससनाच्या देवा, तुझी काकुळता परमीत आणि भरून तुमचे बिरमतीचे भांडार आमचेर दयेन दिश्ट घाल आणि आमची थंय तुझी काकुळत वाडाय. अशे आमच्या जिविताच्या कष्टांच्या समयार आम्ही निराशी जायनशी, बगर विशेष विश्वासान मोग आणि काकुळतीच्या तुझ्या पवित्र कुशेकाल जयशे कर. आमच्या सौम्य जेजू ख्रिस्ता काकुळतीचे राया मारिफत जो तुझे आणि पवित्रत्म्य सवे आमचेर आता आणि सदांकाळ काकुळ दाखयता. आमेन. जेजू, हांव तुझेर फातेता बापाची आणि पुताची आणि पवित्रत्म्याचे नावी. जेजू, हांव तुझेर फातेता बापाची आणि पुताची आणि पवित्रत्म्याचे नावी. जेजू, हांव तुझेर फातेता बापाची आणि पुताची आणि पवित्रत्म्याचे नावी. आमेन. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू म्हणटा, हो तेर्स म्हजो क्रोध निवारतलो. हो तेर्स पथकांच्या पारीकपणापासत आणि देवाच्या क्रोध निवारच्या पासत म्हणूंक म्हण जेजूनच सांत फावोस्तिनाक शिकयलो. हो तेर्स करतना
आमी देव बापाक उद्देशून करच्यो. ह्या तेर्सा मारिफत सर्गींच्या देव बापाक सगळ्या मनशा कुळा खातीर आपल्या पुताच्यो आनी पुता थंय आसच्या वर्त्या मोगा लागीं आमी विनंती करता. हें मागणें म्हणटाना आमी आपणाचेर आनी सगळ्या संवसाराचेर देवाची काकूळट मागता आनी अशें एक काकूळटीची करणी आदारता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन.